देवाच्या उतरातावन कितें जाता आमी पळोवया. देवाचे उतर आमी कित्याक आयकचे, या कित्याक आमी देवाच्या उतराक चड मान दिवचे म्हूण आमी पळोवया. आज देवाचें उतर काडलां जोशुआ पुस्तकान पहिल्या अध्यायांत 8वें वाक्य. जोशुआ चॅप्टर 1 वर्स 8. Joshua chapter 1 verse 8. Keep this book of the law always on your lips. Meditate on it day and night, so that you may be careful to do everything written in it. Then you will be prosperous and successful. समजले गे हांगासर देवाचें उतर सांगता. देवाचें उतर खंयसर आसा जें केदाळे आमच्या वंटाचेर आसा जें म्हळ्यार आमी कितें करता. देवाचें उतर वंटाचेर आसचें म्हळ्यार आमी हर एक दीस कितें करचें उलयतना देवाचें उतरच उलोवंक आसा. समस्या मुखार येतना आमी सांगचें ह्या समस्येतावन देव तुज्यानी वट्ट जावन आसा, तुज्यानी व्हड जावन आसा म्हूण आमी देवाचें उतर देवाक आमी केदळा वयर दवरता. आमी समस्या पळोवन आमी कितें जाता, समस्या आयल्या तक्षण आमी कितें करता, समस्या विशयी चिंता वयम अयो अशें जाता गी, ही पिडा खूब जाता गी, अशें जावंक साध्य आसा गी म्हूण आमी कितें करता, समस्यांक आमी वयर करता. पूण आमी समस्याक आमी केदळा समस्या कोण हाडटा, कोण आमकां कश्ट हाडटा, देव हाडटा की देवसर. देवसर समस्या हाडून येता. ताका आमी कितें करचें, जर तर आमी त्या समस्यांक पळयल्यार समस्या विशयी आमच्या कश्टा विशयी उलयल्यार कितें जाता, कोणाक महिमा मेळटा, कोणाक महिमा मेळटा, देवसराक महिमा मेळटा. वय म्हळ्यार ताका तो जिखलो म्हणून आमी कितें करता, ताका सील मारता. वय म्हळ्यार तुवें केल्ल्यान अशें अशें जालें. देखून आमी कितें करचें, समस्या येतना दाविदेन कितें केलें, केदाळे गोलियाथाक पळयलें ताणें. वय सबार पूण हांव दाविदा विशयी उलयता. थंयसर गोलियाथ येतना साऊल आनी ताचे संगाती सगळे सोल्जर कितें करताले, ते लिपोवन रावले. वय दावीद गेल्लो थंय, तो एक कोण जावन आसलो, तो एक शेपर्ड गवळी जावन आसलो. तो ताच्या भावांक खावंक व्हरून येता. त्या वेळार तो गोलियाथाक पळोवन सांगता की अयो येदो व्हडलो राक्षस जयंट आमच्या मुखार आसा, कांय करूंक जाता म्हूण धांवता की तो धांवना. तो तक्षण तो कितें सांगता, आज आज सगळ्या इस्रायल लोकांक हांव आमचो इस्रायलाचो देव कोण म्हणून दाखयता म्हणटा. मोगाच्या समस्या येतना आमी कितें करचें, आमचो देव कोण म्हूण दाखयचें. वय कित्याक जेजू कुर्सार मरून कितें केलां, ताणें आमचे कश्ट सगळे खावन गेल्यात. वय ह्या वेळार आमी तक्षण सांगचें चिंती. आतां आमकां एक डॉक्टराचो रिपोर्ट येता. डॉक्टर म्हणटा तुज्या कुडींत कॅन्सर जाला, ऑलरेडी 3rd स्टेजीक आयला. वय थोडे पटे आमकां तशें रिपोर्ट मेळटा. वय डॉक्टराचो रिपोर्ट अशें आसता, ऑलरेडी 3rd स्टेजीक आयला आनी हें कांय काम करूंक जायना, तुजें लिवर काम करना, तुजे लंग्स काम करना. तशेंच देवसर उलयता. वय तो कोणा द्वारे उलयता, डॉक्टरा द्वारे उलयता. तक्षण आमकां कितें उडे आसा तो, ओ हांवें कित्याक ही सूख केली, हांवें म्हजे जिणेंत हें पताक केल्ल्यान अशें जालें. वय ह्या कोणे मनी म्हाका ब्लॅक मॅजीक केलें आसतलें. आमच्या इमिडिएट आमकां कितें येता, हिंस चिंतना येता. कोणाची, देवसरान आमकां कितें केलां ती चिंतना येतना आमी कितें करचें, त्या वेळार आमी तें चिंतच्या बदलाक जेजू म्हजे जिणेंत कितेंय जावं न्ही, तुवें त्या कुर्सार मरून कितें म्हळ्यार, जेजून कुर्सार मरतना कितें म्हळ्यार, इट इज फिनिश्ड, सकड संपतलें म्हळ्यार तक्षण आमी उडास करचें. जेजू तुवें सांगलें सगळें तुज्या थंय तुवें खावन गेलां, तुज्या गायांनी हांव गुण जालें. वय 1 Peter 2:24 सांगता. पहिल्या पेद्रूक बरयल्या 2ऱ्या अध्यायांत 24 वाक्य सांगता, तुज्या जेजूच्या गायांनी आमी गुण जाल्या. ह्या खातीर केदळ आमच्या तोंडांत ती उतरां येतात, आमच्या वंटांत ती उतरां येतात. जाल्यार कितें जाता, देवसर म्हळ्यार आमकां त्या घडये दिसना, त्या घडये कितें जाता, रिपोर्ट दिसता. आमच्या कुडींत केदाळे आमकां कितें जाता, भलायकी दिसना. वय भलायकी कितें म्हळ्यार ते स्पिरिच्युअल रंगांत आसा, म्हळ्यार देवाच्या स्थानार आसलें. देवा थंय कितें आसा, देवा थंय भलायकी आसा, समाधान आसा, मोग आसा. तें पूण आमकां दिसना. आमच्या कश्ट वेळार आमकां कितें दिसता, कश्ट, दूख, पिडा तें सगळें दिसता. वय
तेदळ आमी कितें उलयचे कितें आमच्या दोळ्याक दिसना ते आमी उलयचे त्या खातीर जेजूचे उतर कितें सांगता त्या खातीर आमी कितें उलयचे देवाचे उतर आमी उलयचे उत्पत्ती पुस्तकांत कितें जाता पहिल्या अध्यायात 3ऱ्या वाक्यांत थंयसर देवाचे उतर सांगता देवान कितें म्हळें लेट देयर बी लायट थंय उजवाड जावं दी म्हळ्यार संवसारांत देवान संवसार कसो रचलो त्याच्या उतरांनी रचलो आनी मनशाक ताणें कितें केलें त्याच उतरांची सकत देवान कितें केल्या आमच्या जिबेरी दवरल्या त्या खातीर प्रोब्स 18:21 प्रोब्स 18:21 म्हणटा जिवीत आनी मरण खंयसर आसा आमच्या ओंठार आसा आमच्या जिबेर आसा आमी कितें उलयता देव आमचो कितलो बरो म्हळ्यार देवाचें उतर सांगता देव म्हणटा तुमकां आमकां मनशान ताच्या भुरग्यांक रचतना ताच्या सारकोच केला म्हणटा देव देवाच्या सारकोच केला म्हळ्यार देव पळोवंक आमचे बरें दिसता गे थंय म्हणे पळयला न्ही तुमी फोटो आसा गे थंय म्हणे देव आमच्या सारकोच दिसता म्हळ्यार देव मनशां बरी पळोवंक मनशां बरी न्ही पूण देवाची भोगना म्हळ्यार देवाक दिसता देवाक आयकता देव पळयता ते सगळे म्हळ्यार देवाचे आमचे देवान ताच्या नेचरा बरी ताच्या स्वभावा बरी देवान आमकां रचला वय देव आमचो कसो जावन आसा महिमा ग्लोरियस वी कांट सी गॉड आमकां देवाक पळोवंक जायना आमकां सुर्याक पळोवंक जाता गे आतां अशें सुर्याक पळोवंक जाता जर तर दुबय खंय आमी गल्फान आनी पुरा गेल्यार थंयसर इतले डिग्री ऊन आसा आमकां भायर रावंक जायना म्हळ्यार तें कांयच न्ही खाली 52 डिग्री मॅक्झिमम आसता तें पूण आमकां जर तर तेंच ऊन पळोवंक जायना जाल्यार देवाचें उतर सांगता देवाचे दोळे 10,000 सूर्यप्रकाश चड आसा तर आमकां जाय ती 10,000 आमकां रावंक जाय ती देखून त्या देवा मुखार आमकां देव आमच्या बरें म्हळ्यार तिस सकत कितें देव करता तें आमकां करचे सकत ताणें आमकां दिल्या कशें ताणें तोंडांत सांगून संवसार रचलो सगळे रचले वय सगळे संवसार तिस सकत ताणें कितें केल्या आतां आमच्या तोंडान गेले 18:21 Proverbs chapter 18 verse 21 The tongue has the power of life and death and those who love it will eat its fruit. समजता की त्या खातीर आमी कितें करचें आमच्या जिबेंत आमी कितेंय उलोवच्या बदलाक कश्ट आमच्या गळा मुखार कश्ट दिसतात वय तशें म्हणून कोणा कडेन उलयचे आमी चिंती आतां तुमी खंय म्हणी कावन्सिलिंगाक येतात या देवाच्या मनशा कडेन येतात तो त्या वेळार तुमी संगीत उलोवंक जमना सांगिना त्या वेळार संगीत कित्याक सांगची गरज ना जर तर तुमी सारक्या पवित्रत्व आशिल्ल्या सेवक अशी मेल्यार तुमी खाली सांगल्यार पुरो म्हजे खातीर प्रेयर कर म्हणल्या पेक्षा ती प्रेयर करतना कितें करता देव सगळे रिवील करता थोडे कोटी मात्र तुमी सांगची गरज आसता म्हळ्यार तोंडांत आमी कितले उणे उलयता जाल्यार कितें करता पवित्रत्व काम करता मोगाचें त्या खातीर आमी कितें करचें देवाचें उतर सांगता हे धर्मशास्त्राचें म्हळ्यार बायबलाचें एक उतरां आमच्या ओंठाचेर आसा जें आमी कितें करचें तें पुरा बायट करना तेंच आमी उलोवनंत आसा कित्याक देवाच्या उतरां कितें आसा ती क्रिएटीव पावर आसा म्हळ्यार खंयची संगत ना ती आसा करची सकत त्या देवाच्या उतरा वयर आसा जर तर आतां आमच्या जिणेंत काम ना जाल्यार कितें करचें जेजू तूं म्हाका काम दिवचे खातीर अर्घ दिता तें आमी तोंडांत उलोवनूच आसा जे फिलिपियन्स 4:19 कितें म्हणटा गॉड विल मीट ऑल युअर नीड्स वय तुवें सांगता जाल्यार तुमी केदाळ्या तें उतर तोंडान सांगतात म्हजो देव थंयसर पावल सांगता तो कितलें बरें कर सांगता म्हळ्यार माय गॉड विल सप्लाय ऑल युअर नीड्स ताका सांगीत आसलें युअर गॉड विल सप्लाय युअर नीड्स वय तर तो कित्याक सांगना तो कित्याक तशें म्हणटा की माय गॉड म्हळ्यार ताका ताणें मोग करच्या देवा वयरली Philippians 4:19 And my God will meet all your needs according to the riches of his glory in Christ Jesus. तो कशें आमचो देव म्हजो देव तुमच्या गरजेच्यो तांची कितें दिता म्हळ्यार तुमचे बँक अकाउंट पळोवन न्ही म्हळ्यार तुमच्या बँकांत 10,000 जाल्यार तुमकां 10,000 दिता तशें न्ही जेजू क्रिस्त थंय कितली महिमा आसा
म्हळ्यार जेजू देवाक कितलें दिवंक जाता तितलें पळोवन देव आमच्या गरजांक पळोवता. आमी थोडे फावटी चिंताव न्हय, एग्जाम्पल सांगचे जाल्यार म्हाका एक ल्हान घर जाय, मग थोडे फावटी आमी चिंताव देवा म्हाका एक ल्हान घर दी म्हणून देव चिंता, आमी चिंताव. तो वेळ कितें जाता देव तुमकां थोडे फावटी कितें तुमी फेथफूल जावन आसले जाल्यार देवाच्या खुशे प्रकार कितें करता जाल्यार देव कितें करता व्हडलें घर दिताना तुमी चिंतात हें घर दिल्लें देवान म्हजें हांव खंडीत बांदूंक जातना, कित्याक आमी एकामेका उलयतना सांगता वय हें देवानच दिलें. त्या खातीर देव आमकां दिताना देव आमकां आदार दिता. देव कितें करता तुजी कॅपॅसिटी पळयना. ब्रदर लुईसा कडेन 15 लाख आसात, हांव ताका 15 लाखाचें घर दिता. देव तशें पळयना, तासो मोग केल्यान तो कितें करता एका करोडाचें घर दिवंक तयार जाता. समजता गे? त्या खातीर आमी केदाळें कितें चिंतेचें आमचें अकाउंट आमी पळोवचें न्हय, या आमचें एज्युकेशन आमी पळोवचें न्हय. अयो म्हाका आतां काय जालें आनी म्हजे कडेन जाता गे म्हणून आमचें सगळ्यात आमी बिलकूल पळोवंक नजो. आमचें कितें आसा अयो म्हजे कडेन टॅलंट ना, अयो म्हजो कोणी मोग करना, तें आमी केदाळें पळोवंक नजो. आमी कोणा पळयचें देवा तुज्या हातान सगळें साध्य आसा. केदाळ आमी देवाकच वयर करता जाल्यार कितें जाता देव आमकां आशिर्वादीत करता. आमी जाकोबानी उत्पत्ती पुस्तकांत पळयता थंयसर जाकोबानी ताचो भाव एसाव आसात. मलाकी पुस्तकांत आमी वाचतना मलाकी बुकांत पयल्या चॅप्टर अध्यायांत वाचतना थंयसर देवाचें एक उतर सांगता कोणाचो म्हाका मोग करूंक जाय हांव मोग करता, कोणाचेर म्हाका राग करूंक आसा हांव राग करता. ते इंग्लिशांत ते उतर कितें चॅक थंयसर आमी तशें जाता की अरे देवाक देव रागी करता की देव कापून दाखयतला मात्र दाखयता म्हणटा तर देव पार्शालिटी करता की आमी चिंता वय देवाक तशें करियेत की देवान देव थोड्यांचो मोग करता थोड्यांक मात्र देव कापून दाखयता म्हळ्यार आमी चिंता हो खंयच्या तराचो देव मेरपटी मोतीक आमकां ते चिंता येता. पूण कित्याक कोणाचो देव मोग करता म्हळ्यार आमी ते जाकोबाची आनी एसावाची काणी पळयतना जाकोब हरी एक पटी त्याच्या उतरान सांगता म्हाका म्हज्या देवान आशिर्वादीत केलें, म्हाका म्हज्या देवान आशिर्वादीत केल्ल्यान आज म्हजे कडेन इतली आस्त आसा म्हणटा. पूण एसावाक आमी पळयता जाकोबाचो भाव एसाव तो केदाळे देवाचें उतर बिलकुल देवाचें नांव बिलकुल काडिना. म्हजे कडेन जाय तितली आसा आस्त आनी देवान ताका पयलो पूत केलो. हो कितें करता जाकोब म्हणटा तुज्या पयल्या पुताचे बर्थ रायट म्हाका दी म्हणटना एसाव बिलकुल चिंतिना देवान म्हाका दिल्लें. तो कितें करता ताच्या बुके खातीर तो ताच्या भावाक दिता मोगाचें म्हळ्यार देवान कितें दिलां आमी देवाक कितें करचें मान करीचें. देवाक आमी अयो देवान तुवें म्हाका दिलां तें आमी राखचें मोगाचें. त्या खातीर देवाक आमी हर एक फावटी कितें करचें कितें केल्यार देवानच केलां म्हणून आमी केदाळ सांगता मोगाचें ना तेदाळ कितें जाता देव आमकां आशिर्वादीत करता. देव आमी केदाळा देवाक आमी वर्त करीत जाल्यार कितें करचें आमकां देवाचें उतर आमच्या तोंडांत हर एक फावटी आसा जें आमी देवाचें उतर वाचून पळयचें. माथेवाच्या वांजेलांत 24 अध्यायांत थंयसर 12वें वाक्य सांगता कित्याक आज मनीस फटवून पडला. वाय मॅन इज इन एरर म्हळ्यार ही डू नॉट नो द वर्ड ऑर यू डू नॉट नो द पॉवर ऑफ गॉड म्हळ्यार देवाची सकत जावं दी ह्या देवाच्या उतराची वळख जावं दी मनशाक नातल्यान आज मनीस फटवून पडला मोगाचें. त्या खातीर आमी कितें करचें आमकां कितलो वेळ आसा आमी देवाचें उतर उलोवनूच आसाचें. त्या खातीर हांगासर हे जोशुआ पुस्तकाचे पयल्या अध्यायांत 8वें वाक्य सांगता हें पुस्तक सदांच आमच्या वंटाचेर आसा. आमचो बायबल खंय आसता वंटाचेर आसता की ह्या घरांत कबड्डा वयर आसता. हर एक फावटी सांगता हांगा येताना बायबल तुमच्या हातांत हाडणे. जे बायबल हातांत आसल्यार कितें जाता आमी सांगिल्लें उतर तुमकां तुमी सोदतना तुमकां बरें जाता वय वाचतना. त्या खातीर जाल्यार आतां बायबल चिंत्यान म्हळ्यार तुमकां एक ऑप्शन मात्र तुमी मोबायलार कितें करचें बायबल ॲप डावनलोड कर तातूंत वर्ड ऑफ गॉड आयकतना तुमी तातूंत सोदूंक शिकाचें आनी थंयसर तुमकां ते कॉपी करून पेस्ट करूंक जाता. तशें तसो तुमकां नोट तयार करे. देवान आतां आमकां सबार ऑपॉर्च्युनिटी दिल्यात पळय
बायबल थोडी पटी वय तुमकां हाडून कश्ट जावंक पुरो तरी तुमी देवाचो मोग करता तुमी दाखय जाल्यार कितें करचें बायबल आमच्या हातांत आसा जे मग तो असल्यार तुमकां एक केदाडे खंयी तुमी देवाचें उतर वाचून घेतना बायबल आसा ती ह्या एक नोटबुक आनी पेन तुमच्या हातांत असल्यार बरें नांतर मोबायलार तुमी टायप करून शिकचे तेन्ना तुमकां जाता नोट्स तुमकां रेडी जाता त्या खातीर हांगासर देवाचें उतर सांगता तुमच्या ओंठांनी सदांच दवरा आनी तातूंत कितें बरयलां तें दीस आनी रात तुमी नियळ करीचे त्या वेळार कितें जाता तुमच्या सर कामांनी तुमी सुफळ जातात मात्र न्ही तुमकां जैत लागता म्हणटा मोगाचें त्या खातीर आज मनीस कितें करता मनीस म्हळ्यार आमचो क्रिस्तांव लोक कितें करता सगळें करता घंटे घंटे मागणेक वचता सगळें करता मोगाचें पूण बायबल वाचूंक मात्र मस्त पाटी करतात बायबल वाचतानाच न्हीद येताला 2-3 हप्त्या पयलीं आमच्या सशीन एक तरणाटी चली आयली ताका ते बायबल कितलो वाचता म्हणल्यार तशें ताणें म्हणलें ना म्हाका न्हीद येता ताका वाचूंक सांगतना जांबा येवंक सुरू जाल्यो कंटिन्युअस जांबा येवंक म्हळ्यार आमी कितें करता देव दुस्मन कितलो हुशार म्हळ्यार ताका गोत्ता तो कित्याक बायबल वाचूंक सोडिना म्हळ्यार केदार दुस्मन चलवलो तेदार ताणें कितें केलें गोत्ता लुसिफेरान ताणें पता केलो वय मग ताका तो केदार तो सरकार आसलो तो भुमीक आयल्या लक्षान कितें जालें भुमीक सगळो काळोख आसलो तेदार ताणें चिंतलें लुसिफेरान त्या फॉलन एंजलान ताणें चिंतलें ओ आनी देवाक कांय करूंक जायना सगळ्यांनी काळोख आनी तो सर्गाक तावन तो थंय तावन ताका देवान सर्गाक तावन सकयल येताना ताणें कांय केलें 1/4 थोड्या एंजल्सांनी ताचे ताणें हाडलें ताणें चिंतलें ओ आनी देवा मुखार देवाक अर्गां दिवंक सकयल उणें जालें म्हूण ताणें चिंतलें पूण ताका कळीत नासलें देव कितें करता तो कितें करतालो तो चिंतलो सगळो भुमीर कितें आसा काळोख आसा वय मग देवाचें उतर सांगता वैकुंठान सगळो काळोख आसलो खंय त्या वेळार देवान केदारा हो देवसर कितें करता तो पळोवन आसा तो चिंता देवान शब्दान उजवाड जालो म्हळ्यार तशें कितें जालें उजवाड जालें देखून ताका चिंतलें आनी म्हजें काम जायना कित्याक देव कितें करता त्याच्या शब्दानच तो सगळें क्रिएट करता मोगाचें देखून आज कितें तो भियेता म्हळ्यार तो आमकां रेतीर करूंक सोडटा मागणें करूंक सोडटा सगळें करूंक सोडटा पूण देवाचें उतरा वयर जावन खंयच्याय रितीचें इंट्रस्ट हाडूंक सोडिना कित्याक ताका कळीत आसा देवाचें उतर आमी वाचूंक सुरू केल्यार कितें जाता ताचीं कामां बंद जातात मोगाचें त्या खातीर आमी कितें करीचें कितलें देवाचें उतर आमी वाचता कितें जाता तितलीं बेसांवां आमच्या जिणेंत येतात मोगाचें देव आमकां ताचे तितले सखत देवान आमचे थंय घाल्या ह्या खातीर आमचे जिबेर आमी कितलें बरें उलयता जाल्यार कितें करता देव आमच्या त्या उतरा वरवीं काम करता मोगाचें जर तर आमच्या कुडीन पिडा आसा जाल्यार आमी पिडेक सांगूनच आसा जे हांव जेजू तुज्या गयांनी हांव गूण जाल्या त्या खातीर कितें जाता तुमकां दिसना पूण स्पिरिच्युअल रेमर म्हळ्यार आत्मीक वल्यांत तें काम ते उतर काम करनंत आसता मोगाचें आमी चिंता हो 1 म्हयनो मागण्याक आयले कांय जावना आमी चिंतचे न्ही आत्मीक संगतींनी थंयसर काम जाता आमी दानियल प्रवादीच्या पुस्तकान पळयता दानियल प्रवादी 21 days फास्टिंग करता वय मग खंय वाचना न्ही दानियल प्रवादीच्या बुकांत 9व्या अध्यायांत या 10व्या अध्यायांत तुमी वाचतना कळटा थंयसर दानियल प्रवादी देव सांगता तुवें पयले दीस उपास करतानाच म्हळ्यार थंय जावन एक एंजल देवदूत येवन सांगता पयले दीस मागणें आयकतानाच तुजें मागणें देवान आयकलां पूण ते स्पिरिच्युअल रमांत देवाचें बेसांव सर्गाक तावन आमच्या हाताक येताना कितें जाता मदें ते बेसांव येनातले बरी देवदूत सांगता दुस्मनाचे दूत कितें करतात झगडें करतात म्हळ्यार आतां तुमी आज हांगा मागणें केलें वय मग तुमी मागणें केलें तुमी कितें तुमचें उणेपण जालें देवाक समर्पण दिलें आनी सांगलें आनी मुखार हांव राग करिना आनी मुखार हांव अपसेट जायना म्हणून आमी सांगून येता वय मग तेका सांगल्या तक्षण तुमचे बेसांव देव तक्षण दिता पूण कितें जाता ताच्या पयलें
दूध कितें करता थंय झगडटा पळयता तूं व्हरोंक सोडिना देखून आमी कितें करता घरा वयता एक ल्हान संगती कितें रागार जाता वय रागार जातना थंय जाता तें बेसांव एक डिले जाता मोगाचें आमी 2 दीस मागणें करता मागीर सोडटा बेसांव लागीं येता म्हणटाले त्या खातीर आमी कितें करचें केन्ना आमी चूक करता केन्ना आमी इल्लेशें कळ्ळें आमी अपसेट जाल्या तक्षण आमी कितें करचें परतून देवा कडेन त्या घडी आमी भोगसना मागचें जेजूच्या रक्तांत धुवन आमी नितळ करचें आनी परतून तें बेसांव त्या घडये देवा तूं तें बेसांव हाडचे खातीर हांव तुका अर्घ दिता तशें आमी रिपीट करनात आसतना कितें जाता मोगाचें न्हू तें ब्लेसिंग आमकां येता समजलें न्ही उलयलें समजता त्या खातीर आमी मागलें केदेंकच व्यर्थ जायना देखून आमी लाजरासाक पळयलें वय ताच्या बहिणीन आनी जेजू कडेन मागून 4 दिसां उपरांत आमच्या मागण्यांक केदाळे एक्सपायरी डेट ना आज देव समस्या तो केदोय व्हडलो जावं दी कितलीं वर्सां जावं दी देव आमचे मागणे आयकताच मोगाचें न्हू त्या खातीर आमी केदींकच निराशा जावंक नजो देखून विजडम 12 Wisdom chapter 16 verse 12. No medicine or ointment cured them. They were restored to health by your word, O Lord, the word which heals all humanity. हांगासर समजलें न्ही देवाचें उतर जानवाई पुस्तकांत बुक ऑफ विजडम 16 चॅप्टरांत 12 तुमी कितें करचें देवाचें उतर बाहेर करीत जाल्यार कितें जाता तुमकां इजी जाता हेरांक सामोवंक इजी जाता हांगासर देवाचें उतर क्लियरली सांगता मनशाक भलायकी मेळटा वखदांत न्हय बदलाक देवाच्या उतरा वरवीं सांगता कीर्तन 107:20 कोंकण्यान अशें म्हणटा आपलें उतर धाडन ताणें तांकां बरी केली तांचो जीव नासांतलो निवारलो म्हणटा देवान ताचें उतर धाडलें म्हळ्यार आतां चिंत्या तुमकां कोणी मनी तुमकां आतां तुमचो कोणी एक मोगाचो Psalms 107 verse 20. He sent out his word and healed them. He rescued them from the grave. तुम्ही आतां चिंत्या आतां तुमचो कोणी मोगाचो व्यक्ती या पयस आसा या आयसीयूंत आसा तुमकां वचूंक मेळोंक जायना वय जाल्यार तुमी कितें करतात घरा आमी आमचे मागणे करतना ताचे खातीर मागतना तुमी सांगायचे जेजू हांव तुजें उतर थंयसर धाड दिता तुजें गूण करचें उतर हांव थंय धाड दिता म्हणटना तें देवाचें उतर कितें जाता थंयसर वेता मोगाचें ना त्या खातीर हांगा देवाचें उतर जाता देवान ताचें उतर धाडन तांकां गूण केलें मत्तेवाच्या वंजेलांत 8व्या अध्यायांत थंयसर एक सेंच्युरियन मत्तेवाचो तुमी 8वो अध्याय तातूंत 8वें वाक्य वाचल्यार तें सगळो चॅप्टरांत वाचल्यार थंयसर कळटा थंयसर एकलो सेंच्युरियन आसलो ताचो साकर हुशार नासलो द सर्वंट ऑफ सेंच्युरियन ओके ताचो साकर हुशार नासलो तो देवा जेजू सशीन येता कित्याक त्या वेळार जेजू सगळ्यांकी गूण करनासलो त्या कडेन साकर येवन सांगता सेंच्युरियना कित्याक जेजू जुदेव जावन आसलो आनी सेंच्युरियन तो एका निजा देवाक मान करनासलो मनीस पूण केदाळा तो देवाक पळयता जेजूक पळयता तो जेजूक सांगता ताका जेजू वयर पातयेन येता तो म्हणटा जेजू तुवें म्हज्या घरा भितर येवंक फावो न्हय हांव कित्याक हांव एक निजा देवाक मान करचो न्हय I am not worthy you to enter my house, enter my roof. तो म्हणटा तुवें म्हज्या घराक येवंक हांव फावो न्हय पूण तुवें एक उतर सांगल्यार कित्याक म्हळ्यार ताचो कितलो भवर्थ म्हळ्यार तो म्हणटा म्हज्या साकरांक हांव ये म्हणटना ते येतात तूं वच म्हणटना ते फाटीं येतात तर तुवें जर तर एक उतर सांगल्यार म्हळ्यार तो ताका खालतो करता म्हळ्यार देवा तुज्या मुखार हांव कितेंच न्हय तुवें एक उतर सांगल्यार पुरो हांव म्हजो साकर बरो जातलो म्हणटा आनी देवाचें उतर देव म्हणटा ताचो विश्वास पळोवन तो कितें जाता देवाक इतलो खुशी जाता काय आनी देव जेजू म्हणटा वच तुजो साकर बरो जातलो आनी तो सांगिल्ल्या तक्षण कितें जाता थंयसर ताका हिलींग मेळटा तो गूण जालो न्हू देवाचें उतर सांगता मोगाचें ना त्या खातीर आमी कितें करचें त्या भवर्तन आमी आसा जे मोगाचें आमी येवंक नजो देव आमकां खंडीत जावन करता आमी देवाचेर
संपूर्ण केदाळे बरोस दवरता मोगाचें ते कितें जाता देव आमकां गुण करता देखून आमी कितें करचें घरा गेल्या उपरांत आमी देवाचें उतर वाचून आसाचें आमी देवाच्यात आमी तांबडो दर्यो सुकयता देव वयम तांबडो दर्यो सुकोवन इस्रायल लोक उतरता ते आमकां पातयेवंक कश्ट वयम येदोडलो दर्यो सुकोवंक जाता गे आमकां कळीत आसा दर्यो कसो आसा वयम आमी कितें करीचें तें वाचून आमी तें नियाळीचें आनी आमी सांगचें यो देवा तुवें कशें केलें म्हाका सगळ्या पवित्र पुस्तकांत ती 2 अजापां इतलें पातयेवंक कश्ट जातात एक तांबडो दर्यो सुकोवनचें आनी एक दावीद रायन गोलियाताक फातरांत जीव शिमाचें कित्याक म्हळ्यार तो 9 फीट व्हडलो येदो व्हडलो जायंट मनशाक एक ल्हान फातर उडोवन कित्याक देवाचें उतर तें क्लियरली सांगता द स्मूथ स्टोन म्हणटा थंय देवाचें बायबलान सांगता त्या देशा फातर उडयल्या तक्षण तो मोराचें जाल्यार कशें साध्य आसा कित्याक जालें म्हळ्यार खाली आमी केदाळ आमी विश्वासान रावता तें काम कोण करता देव करता कित्याक म्हळ्यार देवाचें उतर सांगता तो फातर उडयतना जर तर हांगा तो न्हू ब्रदर सबाशना एक फातर उडयल्यार जर तर तो मेल्यार कशें पडाचें उदारे पडटा वय मग अशें पडाचें पूण देवाचें उतर सांगता तो मनीस तो जायंट उलटो ओमतो पडलो म्हणटा वय मग तुमी करेक्ट वाचतना कळटा वाचीचें तेन्ना कळटा थंयसर आमी तें चिंतेचें की जर तर त्या फातरा वरवीं तो मेलो बदलाक केदाळा दावीद राय देवाचेर फातयेनी दवरून ताणें तो फातर उडयलो तेदाळा देवानच ताका पडोवन पडचें बरी केलें मोगाचें त्या खातीर आमी कितें करीचें देवाचें उतर आयकून वाचून आमी खाली बोवाळटन रावचें आमी भियोंक नजो मोगाचें भियेल्या तक्षण कोण काम करता देव सर काम करता आमी पातयेवन रावल्या तक्षण पवित्र आत्मा काम करता ते समजलें न्ही आमकां बे येता हें आमी सांगना बे आयल्या तक्षण आमी कितें करचें पवित्र आत्म्या म्हाका आदार दी जेजूच्या रक्ता म्हाका गुण कर जेजूच्या रक्ता म्हाका धैर्यान कर आमी ती उतरां आमच्या तोंडांत घालून आसतना देव कितें करता देव काम करता मोगाचें त्या खातीर आसता तुमी कितें करचें निमाणे अनेक देवाचें उतर वाचून आखेर करता द्वितीनियम 6 अध्यायांत 6 तावन 8 पर्यंत Deuteronomy chapter 6 verse 6. These commandments that I give you today are to be on your hearts. Impress them on your children. Talk about them when you sit at home and when you walk along the road, when you lie down and when you get up. And you shall bind them as a sign on your hand, and they shall be used as bands on your forehead. समजलें गे हांगासर देवाचें उतर सांगता देवाचें उतर आमी खंय दवरिचें आमच्या काळजांत दवरिचें एक फावटी आमच्या काळजांत देवाचें उतर आसलें की आमकां धैर्य मेळटा आमकां बळ मेळटा आनी तें उतर आमच्या भुरग्यां कडेन आमी उलोवनूच आसाचें आमच्या भुरग्यां कडेन उलोवनूच आसाचें केदाळ्या पुरा आमी घरा आसतना घरा काम करनासतना आमी तें उलोवनूच आसाचें नाजाल्यार कितें जाता दुस्मान आतां मोबायल आसल्यान सगळो दीस कितें जाता फोना येवन सगळो दीस आमकां डिस्टर्ब करतात पळय मग त्याच्या बदलाक आमी हें उतर उलोवनूच आसाचें राती न्हिदतना आमी तेंच उलयचें राती न्हिदतना येवपाल्यान कितें जाता फाल्यां खंयचो रिपोर्ट येता म्हूण आमी चिंतचे गरज ना राती न्हिदतना हांवें सांगचें न्ही बायबल सांगता देवाचें उतर सांगता राती न्हिदतानाय तुमी देवाचें उतरच उलया सकाळी उठतानाय देवाचें उतरच उलया मार्गार चलोवन येतानाय देवाचें ऑन द रोड देवाचें उतर क्लियरली सांगता when you are at home, when you are on the road, when you are walking, when you are going to bed, when you get up in the morning. हर एक पटी आमी देवाचें उतरच उलयचें थंय तितल्या मात्र कितें करायचें घराच्या बगलार सगळ्यांनी देवाचें उतर उलयचें आमच्या हातांत बँड आमी डिफरंट वेतीचे बँड घालता वय मग भांगर आमी मोठे मोठे चेन करता आनी कितें करता तातूंत एक देवाचें उतर आमी घालयत देवाचें उतर घालले आमी खंय येताना तुमचे आमचे भांगर पळोवचे बदला कितें पळयचें तांणी देवाचें उतर पळोवन वासीचें कित्याक आमी कुरिसांनी घालता ते जाल्यार कुरीस पळयतात पळय मग तशें आमी हर एक केदाळ आमी करता म्हळ्यार खंय गेल्यार देवाच्या उतराक आमी कितलो मान करता कितें करता देव आमकां आशिर्वाद करता. प्रेज द लॉर्ड.